गायन घेऊया T47 संतोषाच्या उल्हासानी पेज 223 T47 पेज 223 आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आज आमी भाग्यवंत आंकवार मोरेची जल्माची परब संभ्रवता. तिका जल्म दितना देवान एक देणें दिलें. पातकां विणें ती जल्मली, कित्याक ती जेजूची आवय जावची आसली. जेजूक आपल्या कुशवान ती जल्म दिवची आसली. आमी हांगा एकठांयले कित्याक आमी आतां जेजूक आमी आमच्या जिवितान शेवतेले, आमच्या काळजांनी ताका येवकार दितेले. तेच परी आमचीय काळजां नितळ आसूंक जाय, शुद्ध आसूंक जाय, पातकां विणी आसूंक जाय. त्या पासत आमी आमच्या पातकांचो उगडास करुया आनी देवा लागीं भोगसणे मागुया आनी हे परी हे पवित्र रितीन फावो ते परी आमी वांटो घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मोरेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासण्याचे जिविताक पावूं. आमेन. देवाक महिमा दिवया. महिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी ज्याच्या शांती इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवाचे शेळी, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन.
प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, आमच्या सोडूनदाराक मनशा स्वयं दिवचे खातीर अगणित जाणवायेन आनी मोगान भाग्यवंत आंकवार मारयेक तुवें जल्मा हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी समरोमता. तुवें वेंचून काडलेले जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मोजत घेवन भावळांतान बोरवाशान आनी मोगान वाडत वचोंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो दिव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. मिकायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. पूण तूं बेतलेमा एफ्रेता, जुदांच्या कुलामध्ये तूं भोव ल्हान, तरी इस्रायला वयर राजवट चलूनचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो. ताचो आरंभ नई आतांचो, पूण भोव पुर्विल्ल्या कालाचो. त्या पासत जी जल्मा हाडची आसा ती जल्मा हाडी पर्यंत सर्वेस्पर तांकां सांडून दितलो. उपरांत तांच्या भाव भयणींचो एक उरलोलो जमो इस्रायलाच्या पुतादुवांच्या एकवटांत परततलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाचो प्रताप फांकून तो थीर रावतलो आनी आपल्या हिंडाक सरयतलो आनी ती भिरांती विने रावतली. कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी पृथ्वीच्या शिमांचेर पर्यंत पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो. देवाचे उतर हें. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान मुरगोडटा. ट्यून हे भाशेन आसा. सर्वेस्परा, तुज्या दयाल मोगाचेर पातयेवन आसा. तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हणून आनंद बरी जावं म्हजी काळजां. आमचो जबाब. सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान मुरगोडटा. सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो, ताचे खातीर हांव ताका गायनां गायता. भोवरत्या सर्वेस्पराच्या नांवाक स्तोत्रां सडगितां गायता. आमचो जबाब. सर्वेस्परा सवे हांव आनंदान मुरगोडटा. आमी सगळीं उबी रावया. संतोषाच्या उल्हासांनी
संभ्रमूया सगळीं आमी हो जल्मा दीस आनंदाचो नित्य अंकारी देव मातेचो जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रामाणिकपणाच्या सुर्याक मरयेन उदेसो केलो. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताच्या आवय मारयेक आनी झुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जिवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस जालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती झुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली. ताणें अशें येवजिलोलें आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, झुजे दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भियेवू नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला. ती एका पुताक जोल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान भाकणारा वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात एक आंकवार चोरी गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जोल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणजे आमचे मोदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळोवन येवचे खातीर हें सगलें घडलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आज आमी भाग्यवंत आंकवार मोरी कुटुंबाची राणी ह्या विशया विशीं आमी नियालतेले. भाग्यवंत आंकवार मोरी आमी राणी म्हणून कित्याक तिका पाजतांव जायत. तिका आमी राणी म्हणून पाजतांव ह्या पासत कित्याक तिणें जेजू क्रिस्ताच्या रायपणांत भाग घेतलो. आमी जाणा आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजू क्रिस्ताच्या यादनिकी प्रवाद्याची आनी रायपणाचे ह्या कार्यान आमी भाग घेता. आनी जेजूचें रायपण कसलें आसलें? एक सेवे चाकरीचें रायपण ताचें आसलें. आमी जाणो निमाणें जेवणाक बसच्या आदीं ताचे शीस एकामेका लागीं वाद विवाद कोत्ताले. आमचे मदले कोण एकदम व्हड जावन आसा आनी जेजू क्रिस्त तांकां ते जेवणाक बसलेले आसतना तांचे पांय धुता आनी मागीर तांकां एक शिकोण दिता. तांकां सांगता ओन बावाड्या मदें तांचे फुडारी अधिकार चलयता एका दुसऱ्यांचेर, पूण तुमचे मदें अशें जावं न्हय. तुमचे मदें जो कोण व्हड आसा ताणें ल्हान जावंक जाय, पेल्याची सेवा चाकरी करूंक जाय. हो जावन आसा मोगाल भाव भयणीनो जेजू क्रिस्ताच्या रायपणान भाग घेवचो. आनी हेच परी आंकवार मोरयेन सुरवातेक सान तिणें जेजू क्रिस्ताच्या रायपणान भाग घेतलो. त्या पासत तिका आमी राणी म्हूण पाजता. सुरवातेक जेन्ना
गाब्रियल देवदूत तिका दिश्टी पडलो आनी तिका सांगलें, तुका देवान वेंचून काडल्या आपल्या पुताची आवय जावंक. ती एकदम घाबरता, घुसपा गोंदळ तिच्या मोतीन येता. हें कशें घडोवं, कित्याक दादल्याची वळख म्हाका ना. आनी तेन्ना देवदूत तिका सांगता, पवित्र आत्मा तुजेर सावळी घालतलो आनी पवित्र आत्म्या उदेशी तुज्या कुसब्यान तो भुरगो जो जल्मतलो तो देवाचो पूत जल्मतलो. तिका तूं जल्म दितेली आंकवारपणाच्या बेसार. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकता कोण परी भाग्यवंत जुजेक. तो एक नितीवंत मनीस आसलो. तिचें नांव ताका उबोवंक नाका आसलें, कित्याक तो चिंतूंक लागलो ही गोरबेस जाल्या, हांवें तिच्या लागीं कसलो संबंद घडोवंक ना, हांव तिच्या लागीं काजार जावचो आसा, हें कशें घडोवं येत. ही चिंतना ताच्या मोतीन घोंवताली तेन्ना तो तिका एकदम गुप्ती पयस करूंक सोदी, लग्नाचें उतर मोडूंक सोदी. तेन्ना दुसरो ताका स्वप्नांत देव सांगता, जी जो बालक तिच्या कुसव्यान जल्माचो आसा, हो जल्माचो आसा, तो पवित्र आत्म्या थंय आनी तो ताका मानून घेता. पूण असलें दूख तिका सोंसूंक पडलें. सुरवातीक सावन ती देवाक खालती रावली, देवाच्या उतराक खालती रावली. देवाचें उतर तिणें संपूर्णायेन पाळलें. आनी जेजू जल्मल्या उपरांत तिणें ताका ते एका पवित्र कुटुंबाचे गूण तिणें दाखयले. कित्याक जेजू जावन आसा नीज देव आनी नीज मनीस. तो देव खरो पूण नीज मनीस. जे परी आमकां आमची भावना आसा, सगली भावना ताची आसली. जे परी आमकां दूख खुशालकाय भोगता, तसली दूख खुशालकाय ताकाय भोगताली. तो तिणें ताका बरे गूण दिवन ताका वयर काडलो, शिकवण दिली. जे परी खंयची आवय आपल्या भुरग्यांक कोण परी देख दिता, देवाची म्हायती तिणें ताका दिली. कित्याक तिका त्या देवदूतान सांगलेलें हो जावन आसा देवाचो पूत, पूण तिणें मनशाक जल्म दिलो. आनी हे परी आमी पळयता कोण परी तिणें देवाच्या उतराक संपूर्णायेन वेंग मारली. त्या पासून तिका आमी राणी म्हणून पाचत्ता. न्हूच सुरवातीक सावन पूण तिच्या आख्या जिवितान तिणें जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव केलो. आनी शेकी तो खुर्सार उमकोलतालो तेन्ना त्या खुर्सा मुळी ती उबी आसली. आनी तेन्ना जेजू क्रिस्त तिका सांगता, वस्तोरे हो आसा तुजो पूत. आनी ताच्या शिसाक जुवांक सांगता, पुता ही जावन आसा तुजी आवय. आनी त्या दिसांतल्यान ती सगल्या मनशा कुळाची आवय जावंक पावली. त्या पासत आमी तिका नोमान करूंक हांगा एकठांवल्या, तिका मान दिवंक, तिचे लागचें शिकोवंक, कशेंपणी आमची वागणूक जावंक जाय. आमी शिकोवंक जाय तिचे वरवीं. आनी ती कितें शिकयता, सदांच आमी कितें करता, जायते फावटी आमकां आमचेंच पडलेलें आसा, आमच्याच भुरग्यांची आमी पळयता, दुसऱ्यांचें आमकां पडलेलें ना. आनी कोणूय तर बरें आमचे वांगडा बरें करीत जाल्यार आमकां आमच्या काळजान निड्डुकाय आसता आनी आमी तांकां केणटाव केन्नाय. पूण भाग्यवंत मुरी तिची नदर सदांच दुसऱ्यांचेर आसताली. तें आमी पळयता काना नगरांत एक काजार आसलें तेन्ना, लग्न आसलें तेन्ना तांचो सोरो कोबार जाता आनी तांकां लॉस जावपाची. तो ते लॉजींतले वांटोवंक, तांकां वाटावंक ती आपल्या पुताशीन येता आनी सांगता तांच्या लागीं तांचो सोरो कोबार जालो. आनी ती त्या दुसऱ्यांक जे कामदार आसले तांकां सांगता, तो तुका कितें सांगता तें सगलें तुमी आयकात, ताच्या उतरा प्रमाणे तुमी करात. आयज ती आमकांय ती शिकोवण दिता. पयलें आमची नदर दुसऱ्या गरजेवंत कोण आसा तांकां आमी पावोंक जाय. आनी जेजू क्रिस्त आमकां सांगता तितलें आमी करूंक आमी कबूल आसूंक जाय, राजी आसूंक जाय.
तेन्नाच आमच्यान म्हणूंक जाता ती आमची राणी. आमच्या कुटुंबांनी कितें जातात मोगाल क्रिस्तांव भाव भयणीनो, जायते फावटी आमकांय तेच त्रास आसा. जे पळय तिणें त्रास सोंसले, तिका भुरग्याक जल्म दिल्या उपरांत ती निर्वाशी कशी इजिप्ताक गेली आनी मागीर परत हेरोद राजा सोल्ल्या उपरांत ती परत आयली. जायते कोस दोग तिका सोंसूंक पडले. एकदां ती जेरुसल्याक गेल्ली तेन्ना तो जेजू टेंपलानूच बसून आसलो, तांच्या बरोबर वसोंक ना. आनी ती मागीर ताका सोदीत आयली, कित्याक तिका हुस्को जाल्लो, हुस्को खोंत भोगली तिका. तेच परी आमकांय आमच्या जिवितांनी हें घडटा. जेन्ना आमची भुरगीं कामाक वेता, वेळार परत घरा येना, आमकां हुस्को जाता. आनी कसले जायते आमचे ती पिडेस्त जायत जाल्यार आमकांय दूख भोगता. तर आमकां ती कितें दाखयता, कितें शिकोवन दिता? आमी देवाचें उतर संपूर्णपणान पाळोवंक जाय. आमी देवा लागीं रोजार मागणें करूंक जाय. जर तर आमी खरी जेजू क्रिस्ताचे शिश्य जातले जाल्यार तिचे भाशेन ती एक संपूर्णपणान एक सगळेवन बरी साक्षी जेजू क्रिस्ताची जावन आसली ती. तर आमी जेजू क्रिस्ताक साक्षी जातले जाल्यार, साक्षी दितले जाल्यार आनी ताचे साक्ष जातले जाल्यार आमी तिचे भाशेन आमची वागणूक जावंक जाय. घरांत आमी सदांच देवा लागीं मागणें करूंक जाय. देवाचें उतर संपूर्णपणान पाळूंक आमी वावरूंक जाय. आमी सगळीं असोक मनशां, आमी पातक कोत्ता, पातक आदारता, पूण आमी जाणो की देव एकदम मोगाळ दयाळ जावन आसा, काकूतसार जावन आसा. आनी जेन्ना आमी सायबिणी लागीं रोजार मागणें कोत्ता, ती आमकां परत जेजूशीन वता. जितले फावटी आमी पातक आदारून आमी जेजू क्रिस्ता सोरशिलीं आमी पयस वेता, तितलेय फावटी ती आमकां परत ताचेशीन हाडटा आनी आमकां सांगता ती जेजू क्रिस्त जावन आसा एकदम मोगाळ दयाळ. आनी आमची वागणूक मोगाल क्रिस्तांव भाव भयणीनो तेच परी जावंक जाय. ह्या दिसाक बाळक चेडवाची आमी चेडवांची आमी हो दीस थारायलेलो आसा. कित्याक जायते फावटी आमच्या कुटुंबांनी आमी चेडूं जाल्यार आमकां खोंत भोगतात, पूण चेडो जाल्यार खुशाल जातात. आनी जर तो चेडो आनी चेडूं आसत जाल्यार आमी सगळें घराचो वावर चेडवांचेर घालता, चेड्यांक आमी हो वावर दिना. अरे हें तुवें करूंक उपकारो ना, झाडू मारूंक उपकारो ना, आयदनां धुवंक उपकारो ना, तें चेडवांचें काम. हें खरें न्हय. हें सगळ्यांचो वावर जावन आसा. आमच्या कुटुंबान आमी 5 जाणां भुरगीं आसलीं. म्हाका भयणी आनी एक भाव आहा. आनी आमची आवय आमकां सगळें वावर करूंक दिताली, पूण आमकां एका दिसा भयणीक, दुसरे दिसा म्हाका, तिसरे दिसा म्हाज्या भावाक सगळें म्हणजे हें जमीन पुसूंक जाय, झाडू मारूंक जाय, आणयो धुवंक जाय, केन्नाय हें रांदूंक पोत्यान ती आमकां शिकयताली. त्या पासत आतां जर तर आमचो कुजनेर ना जाल्यार म्हज्यान रांदूंक जाता, कित्याक तिणें आमकां शिकयलां. पूण आमी कितें कोत्ता, आमी भेदभाव कोत्ता. आमी चेडवांकूय तीच संदी दिवंक जाय जी आमी चेड्यांक दिवंक सोदता. तांकां तांचो देखभाल जे परी आमी चेड्यांक दिता तेच परी चेडवांकूय आमी ही संदी दिवंक जाय. आयचो दीस आमकां हो उगडास कोत्ता. तर मोगाल क्रिस्तांव भाव भयणीनो, आमी सायबिणीची देख घेवया. जेजूचें उतर संपूर्णपणान आमच्या जिवितांत पाळूंक आमी वावरुया. खालती आमी जावया. पेल्याची सेवा चाकरी करुया आनी सदां काल ह्यो कुटुंब कसो आमी मागणें करुया. तेर्स आमी करीत जाल्यार तेर्साक जायती पदवी आसा. तेर्सा उदेशी सगळ्यांची जी काळजां निबोर आसात ती आमच्यान मोव करूंक जाता. तांकां आमच्यान ती देवा सोंसलीं पयस गेल्यार आमच्यान तांकां परत हाडूंक जाता. आमच्या कुटुंबांनी जायते फावटी हे वेरी जातात न्हू. तुमी देख दितात तुमच्या भुरग्या बाळांक, तरी आसतना ते पयस वेतात,
मिसाक येनात, तांकां देव नाका तांच्या जिवितान, पूण आमी रोजार मागणें करीत जाल्यार तें पळयतले तुमी रोजार मागणें करता, तुमकां देवाचेर भावार्थ आसा, आनी मागीर ती आस्ती आपणाचें सोंसतकी देव तांच्या काळजांक आपलो हात लायतलो तांकां आनी आपणाशीन ओडून हाडटलो. त्या पासत सदांकाल आमी मागणें आमच्या जिवितान करूंक जाय. थोडो वेळ आमी सारुया आनी आमी हीं उतरां तुज्या मुखार दवरल्या आनी आमी आयचें वाचप आयकलां ताचेर आमी नियाळुया आनी सायबणीक मान दिवया आनी देवाक आर्गां दिवया. आमी आतां भावार्थाची मागणी म्हणूया. आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया, उबी रावया. आमचो जबाब मारीचेर नदर मारून आमचे मागणे आयकून घे. सगळीं म्हणूया. मारीचेर नदर मारून आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या यात्निकी वावरांत कुटुंबाचेर लक्ष घालतना क्रिस्ती तत्वांनी गराबे घडोवन हाडूंक आपले पोरजेक बरें मार्गदर्शन दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. सरकारी फुडाऱ्यांनी आपुणूच पयले कुटुंबाचे वांगडी म्हूण वळखून कुटुंबाचे हुस्के आनी खोंती पळोवंक आनी कुटुंबान बरे शेगूण वाडूंक येतात तसले वातावरण आनी उपाय फावो करूंक तांकां जेजूची जानवाय मागुया. आवय आपल्या गरब्यांक एक देखीवंत नमुनो. जायत्यो आमच्यो आवयो आपल्या जिवाक कोश्ट त्रास सोसून आपल्या कुटुंबांत खुशालकाय आनी शांती हाडूंक बरी वावुरतात. तांच्या वावराक बरो फोल मेळूंक बापाचें बोल आनी कृपा सगल्या आवयांक मागुया. आमच्या व्हॉलंटियर्स, आशर्स आनी दुसऱ्या जमाच्या वांगड्यांनी ह्या दिसांनी तोकोस घेवन जायतो दीस बोर आदार दिला. तांच्या उदार सेवाक लागून देवाचो तांचेर आशिर्वाद मागुया. भोव मोगाल बापा, खालतेपणी आमी तुजे मुखार ही मागणी दवरल्यान ती तूं शाती पावय क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं. आमेन.
भेटून गायन घेऊया. C32 सर्वेस्परा देवा, पेज 42. C32, पेज 42. सर्वेस्परा देवा, स्वीकार हो हे देणे या सोऱ्या ओढ्याचे. ही भेट तुका माता दोषी कोण, हे भेटीत घालता सुख दोघांचे. यातली कोकीत पुत्रा मोठलो ओतून सार या सोऱ्या ओढ्याचो. आमचे देणे करून पावलो क्रिस्ताचे कोण रोगोत ग्रास आमचो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोल पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाल बापा, व्हडा मोगान आंकवारीच्या कुसव्यांत आमचे मनशां सोयम घेतलेल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकांच्या सोर वंदावण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं. आनी ह्या वेळार आमी कोत्तांव तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावो. हें आमी मागतां त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां वारुया. आमी ती सर्वेस्परातान उबारतांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा जल्मलेली निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणटाव, तुका वण दिताव, तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्मेचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोळबार तुजी थोर महिमा वाकणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतां. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलीच खुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोरोराचें हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूड परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरस्पर आख्खे पृथ्वीचे बेस्तोलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. लियो आमच्या बागेवून बापा, जॉन आमच्या गवली बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गाभर कापिटी मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, बागेवन झुजे तिजो पुती, बागेवन दोन दुता आनी सोरो खाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्ता बराबर साशणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमच्या सोडोनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां काळेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवस काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडोनदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान अंतरेकता. तोर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. आजवटी पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी
आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाचे सासनांक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं आमी आतां एकामेकाक शांती दिवया क्रिस्ताची शांती तुमचे सोबे आसूं देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्याचे म्हणजे पिचेरीचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली We now begin the distribution of Holy Communion. This has a sacred significance for baptized Catholics. Hence, we request only Catholics to come forward to receive communion. Devotees of other faith are requested to remain in your place. गायन घेवया E12 तुझे उपकार दोनिया कशे बादोयतले हांव पेज 84 E12 पेज 84 तुझी बरेपणा खोशेली आवतेल्या तुजो गोनीतमो कसो म्हूण मेजतेल्या तुजी पदवी मोहिमा कशी पळोयतेल्या तुझे उपकार दोनिया कशे बादोयतेल्या स्वर्गानी संसार ही तुजी नवला चंद्रानी सूर्या उजवाडाची मोतया तांचुरागानी तुवें आमकां दिल्या
आयता तुजी महिमा प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मलेली भाग्यवंत आंकवार मरिया आख्या संवसाराचो बरवासो आनी मनशाचे सोडवणीचें फांटे म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयिल्ले तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक पोंत्रेकून सोडूंक भावार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाळ जिवंक समेस मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. On behalf of all of you, wish to thank Bishop Dominic Savio coming to celebrate today Mass. आयज तुमी आयल्या आमी एकदम खुशी आसा. देखून तुका हाती तांकां सगळे क्लॅप करूं. Wish to thank all of you also, the brothers and sisters, for your faith. तुमचे भावात एकदम कितले आसा देखून तुमी सदांच 10 दीस तुमी हांगा आयल्या. कितले पयसतान हांगा येता आमी. So your faith has inspired all of us. We thank you and all the volunteers for conducting today's program. भोवमानेस्त धर्मगुरू, तुज्या उतरांनी देवाचें आनी सायबीण मांयचें शिकवण दिवन आमचें काळीज संतोसलें आनी बरवशाची उर्बा तुवें आमकां दिली. आमची मागणी सदांच तुज्या सांगाता आनी तुज्या वावरार आसतलीं. आनी एक पावटी काळजान थान देव बरें करूं. हांव तुमकां सगल्यांक पादिकाराच्या नांवान आनी म्हज्याय नांवान एक खुशाल बरीत जे भाग्यवंत आंकार मोरीची जल्माची परब हांव तुमकां आवडयतां. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. भाग्यवंत आंकवार मरयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली, तोच तुमकां आपल्या देणांनी भरूं. आमेन. आंकवार मरये उदेशी जिविताच्या रोचणाराक तुमी घेतलो, ती तुमकां सदांच आपल्या गोपांत बाळगून दवरूं. आज आंकवार मरयेच्या परबे दिसा तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां बरो आनी आमचे आंकवार मारयेचे मोजतीन सासणाच्या संतोशाक आमी सगळीं पावो. आनी सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमकां आशिर्वाद दिवं. वचात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सायबीण मांयचें गायन T32 वेलिंकनी सायबिणी, पेज 218.
शरारतींनी तुझ्या पाया लागी लोक लागानी भुरगी आम्ही धाकटुली वयतल्या त्या फुलांनी तशेंच दुमयतल्या दोनूय हातांनी वेलंगांनी सायबींनी शरारतींनी तुझ्या पाया लागी लोक लागानी भुरगी आम्ही धाकटुली तुका वयतल्या त्या फुलांनी तशेंच दुमयतल्या दोनूय हातांनी Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mother. Happy birthday to you. Happy feast to all of you. Happy feast. Nice one.